you're feeling alive. Tell me how to show you it's a beautiful life. I'll do anything to pull you into the light. I know the noise is telling you that you're not enough, and the only voice that's coming through says you'll never measure up. But there is one who knows the truth. He put light inside of you. He is peace, he is hope, he is Jesus. Lift your eyes, raise your voice to the King of all creation. He is love, he is life, yeah, this is Jesus. This is Jesus. This is Jesus. एका कुटुंबात चाललो तो वरतो संतोष वरतो संभ्रम आम्हा समेस्तामध्ये वाटून घेऊच्या या कुटुंबाच्यानी आमका आपोवणे दिल्ले आसा आणि हे उद्दायाचे आपोवणे स्वीकार कर हांगासर जमलेल्या तुमका समेस्तांक हांव रोशन कोर्डेरो कुटुंबातर्फे माया मोगाचो स्वागत तशेंच बरो येवकार ह्या कार्याचेर मागता. कार्य प्रारंभ करच्या पयलीं तुमी समेस्त कशी आसात? आवाज म्हाका आयकना. कशी आसात? बरी आसात वय. कंडी जावं भायर पळयशात तर पावस जोरान वत्ते आसा वय मो वय. तरी ह्या पावस आसल्यार कुटुंबाच्या मोगान समेस्तांनी आपली बसका स्वीकार करची. मोगाचेनो बेल तांगाडीची एक सोबीत कुटाम हांगासर येवन पावला. कुटाम कशें दिसता? कशें दिसता? बरें दिसता वय मो. तर ह्या कुटुंबा खातीर तुमी एक पोटी जोरान ताळयो पेटच्यो. जोरान. येस. भायल्यान पावस येवन आसा वय मो. तुमकां रेनी क्लॅप कोत्ताली 1 फिंगर 2 फिंगर 3 फिंगर कोत्ता मो. तर ह्या कुटुंबा खातीर आमी एक रेनी क्लॅप दिवया गी. येस. आर यू रेडी? येस. 1 फिंगर 2 फिंगर क्लॅप करा. 3 फिंगर्स 4 फिंगर्स and finally 5 fingers. Lovely. Yes. देव बरें करूं. मोगाचेनो ॲशनसो हांगासर डॅडा आसा आर्थर सिक्वेरा आणि मम्मा आसा मानिस्तीन सोनिया सिक्वेरा आणि मोगाचो भाव आसा ऑस्टिन सिक्वेरा आणि पोदर आसा मानिस्त वाल्टर सिक्वेरा आणि मोदर आसा मानिस्तीन शायनी सिक्वेरा. तुमकां ह्या कुटुंबाक हांव देवाची आशिर्वादां सदांच आसूं दी म्हूण मागता आणि ॲशनसर देव सदांच आशिर्वाद वतो दी म्हूण हांव देवा लागीं आशिता. ह्या कुटुंबाची ल्हानशी भुरगीं एक नृत्य मुखार तयार जाल्यात. तर आमी हातीर करता ॲशना सांगता मेलिशा ॲशल. तुमी थंय करून सरची आनी आमकां समेस्तांक स्वागत करच्या. स्वागत नृत्या मुखार तुमी आमकां मनोरंजन दिवची.
दुस्पाटयले पदवेदाराक वैखांग सकला घाले आनी किरकोळ्यांक उंच उबारले म्हजो आत्मो सोम्याची वळवीक गाता म्हज्या तारोका थंय उल्हासता ताणें केल्यांत महत् कार्यां जिणयेंत म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा म्हजो आत्मो सोम्याची वळवीक गाता म्हज्या तारोका थंय उल्हासता ताणें केल्यांत महत् कार्यां जिणयेंत म्हज्या ताच्या नांवाक जावं महिमा सदा स्वागत मुखांत आमकां समेस्तांक स्वागत केल्या तुमकां हांव स्वागत मागता मुखाचेनो आमचे मदें आसात वाड्याचो गुरकार मनीस आल्बन पिंटो तुमकां हांव ह्या कुटुंबाक माया मोगाचो स्वागत मागता हांव विनंती करता घरचो येजमान तुमी गुरकारामाक पानपट उदकाचो मान दिवच्या गुरकारामान दरेकर मुखार येवचें मोगाच्यान ओवळ्या घराणो समेस्तां पानपड उदकाचो मान फावो जाता देव बरें करूं भोवमोगाचेनो मनशा आनी देवा मदल्या संबंधाक मागणें जावन आसा एक बलिश्ट अतेर आनी आयचें हें कार्य यशस्वी जायचें तर देवाचो आशिर्वाद गरजेचो जावन आसा तर हांव विनंती करता जे कोणाक मागण्या विधी वांटून दिल्या देखून तुमी फुडें सरचें आनी ह्या कार्याची मागण्याची सुरवात करूंक हांव तुमचे लागीं विनंती करता आनी समेस्तांनी आमी ह्या मागण्या विधीन फावो ते परी वांटेली जावच्या कुटुंबा तर्फे हांव तुमचे लागीं विनंती करता हरये घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिनवासा भक्ती गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता हर एक म्हज्या सुख संतोषा सोम्या तुजो सांगा सोता हर एक म्हज्या कशांनी दुखान सोम्या तुजो आदार मागता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिनवासा भक्ती गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता भजन कर सज्ज करुवेन नेवराम आमचे दुआ आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुत्राचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमेन सर्गाचेर आनी उल्हास पाव हालेलुया कित्या जागा तूं पावस जाल्ले हालेलुया तो आपणे संगले बरी जिवान जाला हालेलुया आमा पसा देवा लागीं माग हालेलुया संतोष आनी उल्हास पावकार मरिये हालेलुया कित्या समी करस जिवान जाला हालेलुया प्रार्थुया हे देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवानपणावरी तुमचा संतोषांत तुवें दय केली ताचे मागीर हांवकार मरिये मारिफा ससनाच्या जिनी सोतून कालो बस कर मन मागता त्या क्रिस्त आमच्या सम्या मारिफात आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक सोदी तो सोतानी सदां सर्वदा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक सोदी तो सोतानी सदां सर्वदा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक सोदी तो सोतानी सदां सर्वदा देवा गेल्या पडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गीच्या रेन म्हाका दिलाय तुज्या तबे म्हजी मातूच वडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन ससनाचो विशव दी तांकां हे सम्या निरंतर आनी प्रकाश तांचेर पंगोवन दी समाधानान तांचो आत्मा विशय घेवन दी आमेन आतां आमी देवाचें उतर आयकुया सान लोकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता देखून आमचे पैकी थोडे समाधे सुशी गेले आनी श्री आनी सांगले बरीस ताका मेळ्ळें
पूण तो ताका पळोवंक मेळ्ळो ना. तो जेजून ताका सांगलें, तुमी कांयच समजून नासलेले, प्रवाद्यांनी सांगलेलें सगळें सत म्हणूंक कितले फाटी तुमी. क्रिस्तान आपले मायमे रिक्षे आदीं हें सगळें सोश्टी गरज आसली न्ही. उपरांत मोयजे थावन सुरू कर सर्व प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपल्या विशयान बरयल्या ते ताणें तांकां विवारून सांगलें. उलयत वेता तांकां वचोंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले आनी जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें. पूण ताका तांणी परतून म्हणलें, आमचे सांगाता राव, आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडटलो. देखून तो तांचे सांगाता रावोंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्घा दिवन तो मोडलो आनी ताका दिलो. तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्या मुकलो नापयस जालो. तवळ एकामेका तो म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमच्या लागीं उलोवंक आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटतलें न्ही. देवाचें उतर हें. या देवाच्या उतराचेर एक घडी आमी नियाळ करया. आतां आमची सर्व मागणी सर्गींच्या बापाच्या पांया तळा दवरया भावार्थाच्या प्रार्थनाद्वारे. सर्गींच्या बापा आमच्या दुयेग आशनाग ख्रिस्ती भावार्थाचे देणे दिले. हो भावार्थ गुण करूंक ताच्या शिक्षकां बरोबर वावरूंक आमकां फावो केलें. जेजूची खरी वळख आनी इश्टागात ताका सदां लाभोवंक ताचो फुडार बरो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. बापा आमचे प्रार्थना आयक. मोगळा बाप्पा, आज एसनाच्या पहिल्या कुंभाराच्या संभ्रमान आमी वांटेली जातना ह्या संभ्रमाचो आत्मीक संतोष एशना आनी आमचे थंय सदांच आसूं दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गीच्या बापा, आज हांगासर जमले जाल्यार आमी एशनाचे तुजो आशिर्वाद मागता आनी आमी सर्वांनी पवित्र सभेच्या क्रियाळ संदेश जमच्याक तुजो आदार मागता. बापा आमचे मागणे आयक. मोगाला जिजू, ल्हान भुरगीं तुका प्रत्येक मोगाची, तूं तांचो विशेष मोग करताय. एशनाक आमकां बरी आवय बापाय दिल्ल्याक आमी तुका अर्गां दिता. ह्या संवसारान दुर्बळ्या भुरग्यांचो आमी उदास करता. तांचेर दया दाखय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा, एशनाच्या आवय बापाय संगी आमी ताची पोदोर मोदोर जावन ताच्या पयल्या कुंभाराच्या संभ्रमांतय संतोश पावतना एशनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून नम्रतेन मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र कुंभार सेवच्या आमी सर्वांनी जेजूची मोलां आमच्या कुटुंबांनी जियोवंक फावो कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा, पवित्र कुंभारा मुखांत्र आमच्या काळजांत येवच्या तुज्या पुता जेजूचो मितमेर नातलेलो मोग आमी समजून ताच्या मोगाक प्रती मोग दिवंक आमकां कृपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. तूं काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका गोरवोशमच्या माय मोयन्याचे दोलोब्राने चेना तुझ्या लाभता माये लाभशें कर आमकां देणे मोराचे पापाविले पोरतून आमी पडोनाशे आजा सारके जिंजीयेशे पोरतून आमी पडोनाशे
आमच्या सारखे माय मैन्याचे दोलोब्राने छेना तुझ्या लागता माये मोगाळ पत्र सवे ओंकार मरी आशीर्वादी आमकां भगवान गुरुवे निवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. मागण्या सोलोन वेल्या गुरुकारामाक तशेंच आम्हा सगळेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा. भोवमोगाचे न्हू आमची चिनी यशस्वी जावच्या गरजेचें कितें म्हूण विचारल्यार आमी सांगता तें देवाचें बेसांव. खंडीत जावन देवाच्या बेसांवां सांगता वडिलांचें बेसांव वाचल्यार आमची चिनी सुफळ जाता, आमची चिनी नंदन जाता. आनी आयच्या दिसा ऐशनाक देवाचें बेसांव दळस मेळोवन जालां ताचे मुखांत्र वडिलाचें बेसांव गरजेचें जावन आसा. तर ऐशना देखून तुवें एक घडीभर मुखार येवचें आनी हांव विनंती करतां जीं कोण लागशिल्लीं वडिलां आसात तुमी मुखार येवचें आनी ऐशनाक देवाच्या बेसांवांनी तुमी नेटोवचें. Shall be showers of blessings. This is the promise of love. मोगाचे न्हू आमी सुमेस्तान एक घडभर उबे रावचें आनी तुमचो उजवो हात ऐशनाचे मुखार दवरचो. देव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्मो ऐशना तुजेर आनी तुज्या कुटुंबाचेर सदांच आशिर्वादीत घालून दी म्हूण मागता हांव. आमेन. सुमेस्तांनी आपली बसका स्विकार करची. Where there is a cake, there is a celebration. Where there is a cake, there is a celebration. खंयसर केक आसा, खंयसर गोडसाण आसा, थंयसर संतोष आसा, थंयसर संभ्रम आसा, थंयसर आनंद आसा. आनी ऐशना पयले फावटी जेजूक ताणें ताच्या काळजान स्विकार केला आनी तसो संतोष केक कातरच्या मुखांत्र आम्हा समेस्त मदें तें उक्त्यान दवरूंक आशेता. तर ऐशना तुजो हात तुज्या डॅडा मम्मा सांगाता धरचो आनी तूं कस म्हणून तयार केली ही पयल्या कुंभाराची केक कातर तुजो संतोष आम्हा समेस्त मदें तुवें वांटून घेवचो. आमी बसले कडेन जोरान ताळयो पेटोवन ऐशनाक उल्हासूचें. मोगाचे न्हू एक संभ्रम हांगासर जालो. ह्या कुटुंबाक आनी एक संभ्रम आसा. कोणाक म्हणे कळीत आसा गी? कळीत आसा गी? आयकना म्हाका गोत्तू ना गे. हांव सांगता. ऐशनाचो डॅडा आर्थूर आनी मम्मा सोनिया हांचो आयच्या दिसाक म्हणजे 25 मे 2025 लग्ना जिविताचे 14वें वर्स आचीक सोमता. कळ्ळें गे कितें म्हूण? 14वें वर्स लग्ना जिविताचे आचीक सोमता. कोणाचे? म्हजें गी. कोणाचे? ऐशनाच्या डॅडा आनी मम्माचे.
वैमोगाचे न्हू मार्काचो वांचेलान अध्याय 10 वाक्य 8 अशें सांगता. देखून या फुडा ती दोगांनय बगार एकच. त्या पासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावं. वैमोगाचे न्हू फाटल्या 14 वर्सां आदीं एशनाच्या डाडा मम्मीन एकामेका दिल्ली ती भास आजून पर्यंत सांबाळून लायल्यान आनी तांच्या जिवितान तांकां एक व्हरतो संतोशाचो दीस. आनी तो संतोश आयच्या दिसा ती आमचे मदें संभ्रमूंक आशेतात. तर मनीस आर्थर आनी मनीसीन सोनिया तुमी एकामेका तुमचो हात धरचो आनी तुमची ही मोगाची सोबीत घडसण कातून तुमचो संतोष आम्हा सुमेस्त मध्ये वांटून घेवन. सो आमी सुमेस्तांनी जोरान ताळयो पेटून ह्या कुटुंबाक उल्हासूचे. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented. मनीस आर्थर आनी मनीसीन सोनिया तुमच्या काजरा दीस तुमी एकामेका लेंगी दिल्लें वैगी उड्यास आसा गी. आमी कोणायनी पळयलां हांगासर कोणे पळयलां गोत्तू ना पूण हांवें पळोवना तुमच्या भुरग्यांनी पळोवना. तर आमकां एक आशा आसा त्या दिसा तुमी कितें केल्लें तें आज तुमी करून दाखोवंक आसा. ओके गी कालें दिल्लें तुमी हे सांगायचे म्हणना घर चुकतना पळय ताणें दिवन जालो तर जोरान ताळयो पेटच्यो ह्या कुटुंबा खातीर. येस देव बरें करूं. मोगाचें न्हू हीच केकीची घडसण आमकां जायगी नाका जाय मू खंडीत. ह्या 2 केकीची घडसण आम्हा सुमेसां वंशाक मुखार येतात. फ्रेंड्स कॅटर्स बेलतंगडी तुमच्या मुखार. भोवमोगाचें न्हू कारावळ कोंकणींतली एक आपुरबायेची संस्कृती आसा आनी ती जावन आसा खंयच्याय कार्या गेल्या बरें मागचें वा भलायकी मागचें म्हणटात. आनी आयच्या दिसा ॲशनाक बरें मागोवंक कुटुंबाच्यांनी एक जगत्या व्यक्तीक वेंचून काडल्या आनी ती जावन आसा कुटुंबाक भोव लागशिल्ली मोगाची वृत्तीन शिक्षकी जावन बेळा फिरगजेची पॅस्टरल कावन्सिलाची सेक्रेटरी जावन वावर दिते आसा. आनी ती जावन आसा मनेस्तीन सिसिलिया डिसोजा. मॅम तुमी एकन फुडें सरचें आनी ॲशनाक तुमच्या बऱ्या उतरांनी बरें मागचें. देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक. मोगाच्यान आर्थर सिक्वेरा आनी सोनिया क्रास्ता हांच्या दोगा भुरग्यां पैकी दुसरे ॲशनान मेच्या 18 तारखेर पयले फावटी जिसूक उंड्याने वायना रुपार सेवला. आज ते संतोशान आसा वय मू ॲशना. ताच्या ह्या कुंभाराच्या संभ्रम तांणी चलयतात. तांच्या संतोशांत वांटेली जावं आनी अभिनंदन पाठोवंक आमी हांगासर जमल्या. भुरगीं जल्मल्या उपरांत ताची वाडवळ बऱ्या तरान जावं गरजेची कारण तांकां सुशेग विशय मेळची वेवस्था जाणवाय बरें शिकप खंयचेय संगतींत आपाय जायनातल्या बरी राखचें ही एका तरेची वाडवळ जाल्यार आमी बवरती देखून बवरताची वाडवळ गरजेची. ह्या खातीर मागणें दुतोर्न सक्रामेंत फावो करची जबाबदारी आमची. आज ॲशनाक दैहीक वाडवळ जाल्या आनी बरी जतन मेळ्ळ्या. ह्या खातीर वेळार सक्रामेंत फावो जाल्या. ह्या खातीर ॲशनाक आनी तरबेती दिल्ल्या आवय बापायक अभिनंदन फावो. वंजल्यात हांवन मेळच्या वर्त्या संदेशा पैकी एक जावन आसा देव आमचे सांगाता रावूंक आशेता म्हळ्यार एक कुणा जावन ताणें आमकां दिला. ॲशना तुमच्या घरा तुजी फ्रेंड्स येताना तुका संतोश जाता न्ही. तूं काल सांगताय तांचे कडेन
म्हजे सांगाता केळोंक या म्हण सांगताय मग आज जेजू तुजे सांगाता आयला न्ही हां तूं जेजू डे ताजे सांगूंक जाय म्हजे सांगाता राव म्हजे सांगाता उलय जायत न्ही हां तेच बरी आज जेजू तुजे सांगाता रावूंक आशेता तुवें सकाळी संजेर मागणे रुपार ताचे कडेन उलोवंक आसा तुज्या डाडा मम्मी धाडटू खातीर आनी कुटुंबा खातीर जेजू लागीं मागोवंक आसा तशेंच तुका बरें कुटुंब फोव केल्ल्या खातीर जेजूक तुवें थँक्स म्हणूंक आसा जो हांव 15 अध्यायांत आमकां जेजू अशें सांगता तुमी म्हजे ते एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे ते एकवटान रावतलो जशें एक फांटो वाली ते एकवटान रावल्या करीत फोळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे ते एक जावन रावल्या करीत तुमी फोळ दिवंक शकनात अशें जेजू म्हजे सांगाता रावा तुमी फळां बरी जातल्यात म्हूण आपयता सोमयाक ताजे सांगाता आमी रावय जाय म्हूण खुशी ॲश्टीन आनी आश्ना भक्तिवंत आनी तालेंतवंत भुरगीं जावन आसात ॲश्ने एक बरो गावपी तर ॲश्ना एक बरें नाचपी जावन आसा येदोळस ताणें ताच्या नाचप्या रुपार ताचो संतोश ताणें प्रगट केला आसता आमकां मस्त संतोश जाला आनी ती ल्हानपणांत तावनच भक्तिवंत भुरगीं जावन आसात आमच्या कुटुंबांत संभ्रम आसतना आमी मागण्या सांगाता मेळटा मागणे म्हणटना व्हडांक तशें ल्हानांक न्हीद येवची सहज भूक लागची आनी दुसऱ्या गरजेक भायर भितर वेचचे हे सडावत हांवें भुरग्यातय तशें व्हडातय पळयलां पूण ॲश्ने आनी ॲश्नीन मागणे संपता पर्यंत भक्तीपणी हात जोडून ते मागणे करतात इड्यांत उठोवन कांय वचनात ह्या खातीर बरे शिस्तांनी मार्गदर्शन दिल्ल्या ताच्या डाडा आनी मम्मीक अभिनंदन फावो जेजून स्नान घेतना तूं म्हजो मोगासो पूत म्हजो मोगासो तूं म्हाका भोव चड मानवलाय म्हूण देवा बापान सांगले बरी ॲश्ना तुकाय हे बाग फावो जावं दी म्हूण सर बरें मागता तशेंच आज काजराचो दीस संभ्रम करच्या आर्तर आनी सोनिया तुमकां अभिनंदन पटयता बरें काजरेचें जिवीत मागता देव बरें करूं बऱ्या सोबीत उतरांनी ॲश्नाक बरें मागिल्ल्या माने सेंट सिसिलिया डिसोजा तुमकां कुटुंबा तर्फे हांव देव बरें करूं म्हणटा मोगाचे न्हू ॲश्नाच्या काळजांत पयले पोटी जेजू आयला आनी ताच्या काळजांत जायतीं भोगनां आसात खंय आनी ते आमी समेस्त मदें वदनूक ह्या घडये आशेता तर ॲश्ना तुवें फुडें सरचें आनी तुज्या काळजांत कितें आसा तें आमचे मदें तुवें दवरचें पयल्यान पयलें तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस हांव मागता परच्या दिसा पयले फावटी म्हज्या काळजांत आयल्या जेजूक हांव अर्गां दिता परच्या दिसा कुंगाराचे मीस भेटयल्या सर पाद्राबांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा म्हाका दुतोन शिकोवन पयल्या कुंगाराक म्हाका तयाराय केल्ल्या सिस्टरीक आनी टिचरांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा हांव देव बरें करूंक म्हणटा म्हज्या डॅडी मम्मी आनी म्हज्या डाट्टू आश्टिनाक पदोर्न मदन आबाक मायक बाप्पू मावशी आकय मामाक मामयेक आनी काजिन्सांचो तांणी म्हाका देव बिरांतीन वाडूंक तांचो मोग म्हाका दिवन बेसांवांनी बरोवल्याक म्हज्या कुंगाराच्या कार्याक हांगासर आयिल्ल्या सर म्हज्या कुटुंबाकारांक आनी सैऱ्यांक आनी गुरकार मामाक आनी वाड्यागारांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा थँक्यू सो मच आयची जातच पवीच जची ही वात हातान दोव्या नेसनाची सोबान आसमोजा कुंगारात कितलो संत संस्कार जान म्हज्या आयची जातच पवीच जची ही वात हातान दोव्या नेसनाची सोबान आसमोजा कुंगारात
Ha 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 ulos, ha santos, inyan Jesuso. Em tita yararay muzo manmonso. Kutma sinyan diryanso, yung karina paso. Sergi koron saslaan jebodwanso. Ha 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 ulos, ha santos, inyan Jesuso. Em titi tayararay muzo manmonso. Kutma sinyan diryanso, yung karina paso. Sergi koron saslaan jebodwanso. Edward zata zanmuzo Jesu sangi. Sangi zata zanmai muji. आशा सोबोंग जीने गुराशे गुणाने मुझ्या मलगड्याच्या बेसावानी. एकवट जात जगमुजो जेजू संगी. संगी जात जनवाई मुजी. आशा सोबोंग जीने गुराशे गुणाने मुझ्या मलगड्याच्या बेसावानी. Ha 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 ulos, ha santos, inyan Jesuso. Em titi tayararay muzo manmonso. Kutma sinyan diryanso, yung karina paso. Sergi koron saslaan jebodwanso. Ha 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 ulos, ha santos, inyan Jesuso. Em titi tayararay muzo manmonso. Kutma sinyan diryanso, yung karina paso. Sergi koron saslaan jebodwanso. विश्वंचीना हम्मिस संभ्रमासो. मशरूम सोना हंत्रे काळजांसो. उपकार बाळोंक सो मुझ्या मम्मी आणि डॅडी सो. तली सबल्याच्या सो बाळासो. विश्वंचीना हम्मिस संभ्रमासो. मशरूम सोना हंत्रे काळजांसो. उपकार बाळोंक सो मुझ्या मम्मी आणि डॅडी सो. तली सबल्याच्या सो बाळासो. Ha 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 ulos, ha santos, inyan Jesuso. Em titi tayararay muzo manmonso. Kutma sinyan diryanso, yung karina paso. Serging koron saslaan jebodwanso. Ha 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 ulos, ha santos, inyan Jesuso. Em titi tayararay muzo manmonso. Kutma sinyan diryanso, yung karina paso. Serging koron saslaan jebodwanso. Kutma sinyan diryanso, yung karina paso. Serging koron saslaan jebodwanso. Kutma sinyan diryanso, yung karina paso. Serging koron saslaan jebodwanso. Kutma sinyan diryanso.
आपल्या उतरांनी देवाक आनी आमी समेस्तांक देव बरें करूं म्हणल्या आशना तुकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. मोगाचे न्हू ह्या कार्याचो पयलो वांटो हांगासर संपता आनी दुसरो वांटो जावन आसा इल्लो मनोरंजन करचो. ताच्या पयलें आमी देव जेवणाचेर आशिर्वाद मागतले हांव त्या खातीर एक घडी भर आमी समेस्तांनी उबें रावचें. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. सर्गींच्या देव बापा, आयच्या दिसा खातीर आमी तुका अर्घां दिता. आयचें हें कार्य बऱ्या रितीन जातें आसा आनी त्या पासून तुजो आशिर्वाद आमा समेस्ता मदें तूं वतीत आसाय. बापा, ह्या कार्याचे संभ्रमाचें जेवण स्विकार करूंक आमी समेस्तां तयार जाल्या. हें जेवण तयार केल्ल्यांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल आनी हें जेवण आमी स्विकार केल्ले वरवीं आमची आत्मी घटाय तूं वाडय. तशेंच एका वेळाच्या काना खातीर वळवळून सभासनां आसा देवा, तांकांय तूं एक न्ही एका रुपार येवन एका वेळाचें जेवण फावो कर म्हूण ह्या घडी आमी तुजे लागीं मागता. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजी राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेसू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. देव बरें करूं समेस्तांनी आपली बसका स्विकार करची. हांव विनंती करता वाडयेची कार्यदर्शी आसा मानेस्तीन लिना, तुमी दायकन मुखार येवचें आनी घरचो येजमान आसा तुमी दायकन फुडें सरचें आनी जेवणाक उदक कार्यदर्शीक दिवचें. यशनाच्या कुमगाराक जमलेल्या तुमकां समेस्तांक जेवणाक उदक. देव बरें करूं. आमचे मदेंगत आसात फिरगजीची सिस्टर तुमकां समेस्तांक कुटुंबा तर्फे ह्या कार्याक स्वागत मागता. देखून तुमी फुडें सरचें आनी यशनाक देवाच्या आशिर्वादांनी नेटोवचें. मोगाचेनो ह्या कुटुंबाक लक्षिल्ल्यान सहकार दिल्ल्यांक कुटुंबाची एक ल्हानशी काणयेक दिवंक आशेतात. हांव नांव आपयतना तुमी दयेकर मुखार येवचें आनी कुटुंबांत तुमी एक काणयेक स्विकार करची. एशनेचो आब आसा मनेस्तर लियो सिक्वेरा, देखून तुमी मुखार येवचें. तशेंच जोकीम क्रास्ता आनी एशनेची मायो आसात मानेस्तीन सेलीन लोबो आनी मानेस्तीन मेरी क्रास्ता. तशेंच पोदोर्न वाल्टर सिक्वेरा आनी मोदोर्न आसा मानेस्तीन शायनी सिक्वेरा, तुमी मुखार येवचें. आनी वाड्याची कार्यदर्शी मानेस्तीन लिना, तुमी मुखार येवचें आनी वाड्या तर्फेन तुमी होमान स्विकार करचो. देव बरें करूं. मोगाचे न्हू भायल्यान थंड थंड आसा मू वरी भितर इल्लेले थंड जाते आसा न्ही, तर इल्ले हॉट काले म्हण जाय मू आमकां. जाय की नाका? तुमकां नाका जाल्यार म्हाका जाय. तुमकां नाका गी हॉट कांय नाका गी, कंडीस जाय मू. वय मोगाचे न्हू स्नॅक्स आनी कोल्ड ड्रिंक्स आनी ड्रिंक्स तुमकां कितें जाय ते पसंदाचे तुमी स्विकार करियेत आनी ह्या फुडा स्नॅक्स आनी ड्रिंक्स घेवन मुखार येतात फ्रेंड्स क्रॅटर्स तुमचे मुखार.
आमची भेट गोडूया Hey yo, I wanna fly Hey yo, take me high Hey yo, give me a sign Hey yo आता इल्ले आम्ही मनोरंजन स्टार्ट करूया मू आर यू ऑल रेडी नो येस ऑर नो येस तर आता पयलो हांवें गेम करचो भुरग्यांक कित्याक एंटरटेनमेंट स्टार्ट जावचें भुरग्यां तावन वय की न्हय वय कित्याक व्हडांक हांवें फस्ट मुखार आपयल्यार तुमी कोणी येनात म्हाका कोत्ता पूण भुरग्यांक आपयल्यार ती राखून आसतात कदाळा भुरग्यांक गेम करता म्हणून तर भुरगीं मुखार या येस रेडी आसात भुरगीं हांगासर आसलीं भुरगीं दयेकर मुखार या येस लायन करून रावा सोबीत एक लायन करून रावा 10th क्लास पर्यंत हांगासर येवेत 10th म्हणसर कितली भुरगीं चड आसा तितलें बरें येस जालें गी एशना खंय आसा एशना तुवें मुखार येवचें आतां एक आमी ल्हानसो कम्युनियन मार्च करता तुमकां एक हाय बाय कर येता एक रावंड जायत गी ताचे उपरांत हांव गेम स्टार्ट करता जायत गी ओके ओके डीजे रेडी आसा एक बरें सुबीत सॉंग आमकां घालयत गी येस एक बरीशी ल्हान 2 लायन करा एशना मुखार ये सुबीत करून रावा 2 लायन ओके हांव मुखार कालें करून येता तें तुमी करून आयल्यार जालें पुरायक एक हाय करून आयल्यार जालें येस रेडी डीजे येस आर यू ऑल रेडी नो येस म्हज्या पटक्यान ते या तुमी ए पुराय हाय करा ए म्हज्या पटक्यान हाय करूया बसली हाय करा ए बसली भुरग्यांक हायच करनात तुम्ही हात दुखला रायज युअर हँड ये both hands together jump yeah shake your body shake your body एक सिंगल टाइम करा hands up hands down hands up hands down up down so big good down Everybody now, put your hand in the air. One hand in the air. And we go for nothing. Watch this. spread करा Left. बरे राउंड करा तुम्ही करा पूरा दिसोचे तुम्ही Come on. Left. पूरा दिसोन बसा मुखार असल्यान कितले जण पडतात पडा येस येस मुखार या Left. Right. Two more time. Left, right, left, right, left, right, left, right. सो काय जाता तुमका Right, left, right, left. Follow the leader, follow the leader. Follow the leader, follow the leader. बरे तू कोणते शब्द करा Follow the leader. Follow the leader, follow the leader. Come on now, jump for the left. Jump for the right. Jump for the left. करा बरे Jump for the right. Everybody, jump for the left. Jump for the right. तुमका काय डान्स येता तुम्ही एन्जॉय करा ए Now clap and wave. Come on, clap and wave. Clap and wave. येस तू केले बरे करतात तुम्ही करा And wave. Everybody come. Follow the leader, follow the leader. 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 Now repeat after me. You're repeating after me. येस कशें जालें डान्स भुरग्यांचे बरें जालें मू पूण तुमी सपोर्टूच करूं ना भुरग्यांक कशें सपोर्ट करचे तुमी आसतल्यात गी व्हेरी नायस जाल्यार आतां एक फावटी जोरान ताळयो दिया भुरग्यां खातीर येस भुरगीं रावा म्हाका आतां 4 जाणां वॉलंटियर्स जाय तुमकांय प्रायज मेळटा 4 जाणां
कोणीही जातात इल्ले वेळ स्नॅक्स इल्ले सायडीन दोन 4 जण येया 4 जणांक मात्र अवकाश भुरग्यां खातीर येया कोणीय जाता 4 जणां प्राईज तुमकां हें आसतलें पुराय की न्ही एकल्याक एकच गेमार 2 प्राईज आसात एक भुरग्यांक येता एक व्हडांक येता वेळ पाड करचो नाका देखून 4 जणां मुखार येया कोणी नानगी येस 4 जणां जाय म्हाका एकली हांगा रावा इल्ले मुखार या आनी एकली हांगा आनी एकली ते येस 4 जणां स्प्रेड करून रावा गेम इतलोच ते डीजे तुमकां सॉंग घालता त्या इल्लेशे तुमी नाचचें कदेळा म्युजीक स्टॉप जाता हांगा 4 जण आसात न्ही तांचे लागीं तुमकां कोणाक जाय तांचे लागीं वचून रावचें गेम क्लियर गी कळ्ळें मू ते तुमकां सॉंग घालता सॉंग जाताना तुमी नाचोंक आसा सॉंग स्टॉप जाल्लेंत हांगासर 4 जणां सुबीत चेडवां आसात वय की न्ही तुमकां कोण लायक जाता तांचे लागीं वचून रावचें ताचे उपरांत म्हजे लागीं हांगा 4 चिटयो आसात 1 2 3 4 बरयलां आनी तूं खंयची चीट येता ती नंबर आसली आवट जातात ताचे पयलीं हांव तुमकां नंबर दितां 1 2 3 4 नंबर उड आसतोरा गेम स्टार्ट करया न्ही भुरगीं रेडी आसात न्ही येस येस खंय जाय थंय वचून रावा खंय रावीत मा खंय रावीत येस रावल्यात मू तुमचे नंबर उड आसात न्ही तुमकां येस आतां खंयच्या कोणाक बॉम्ब पडटा पळया फस्ट ॲशनाच्या डॅडा लागींच येता एक चीट काडा येस एक चीट म्हाका मेळ्ळ्या आनी तो खंयचे नंबर आसा पळया एनी गेस खंयचे नंबर आसूंक पुरो 3 गी 1 गी 2 गी 2 गी and the number is 4 कोण 4 असले तूं राव 4 असली भुरगीं आउट जाल्यात मा येस नेक्स्ट भुरगीं मदें या येस म्युजीक परतून बरें येना सजय स्प्रेड करून रावा लाईन रावचें पडना रवा येस ओना येस रावल्यात न्ही हांगा एकलो आसाय मा तूं खंय हांगा गी ओके तुमी पुरात येयने येस हांगा कोणी नान गी फादर आयलो आमच्या मदें आसात फिरगजबी गारबाव फादर वॉल्टर डिमेलो तशेंच प्रिंसिपल बाब क्लिफर्ड फादर तुमकां ह्या कार्याक हांव माया मोगाचो स्वागत ह्या कुटुंबातर्फेन मागतां तशेंच हांव विनंती करतां फुलो सतुरो दिवन फादर मान करच्या कंचे नंबर 2 गी नंबर 1 गी येस अगेन नंबर 4
येस 4 असली पुरा आउट जाली. ओके आता हांव नंबर 4 कॅन्सल करता. तूं हांगात बस वचो नाका हांगात बस. येस येस म्युझिक. इशिने या भुरगीं इशिने या तांकां दिसतशें न्ही तुमी. येस बरें आसा. बजने ते धड़क धड़क ढोल ताश धड़क धड़क भंडारा चिड़क चिड़क मल्हारी धड़क धड़क भड़क झाली चटक मटक फटक झाली दुश्मन की देखो जो फाट लावली. येस जालें गे. तुमी आउट जाल्यार पूर आउट जातात. हांव रिस्पॉन्सिबल न्ही. फायनल गे पळय तुका एक चान्स दिता. कोणाक म्हणे बरें करना पळय पळय तूं तुजे लागी येता तें. आशल ऍशल म्हणलें तें धांवून आयलें. आनी कोणाक आशना आतां थंय उणें जाली. ताका एक चान्स दिवया. नांवां गोत्ता सारकी तुका. सोबीत कोण्ण करना पळय. बंगारा हांगा ये बळा हांगा ये. रिशॉन तुवें रिशॉन म्हणून पयल्या पळोवना कोण्ण. बळा हांगा ये. येस आनी कोण ती शिनी येतात गे ना गे. ओके येस आता गेस करियत गे. नंबर 2 नो 3 नो उरले कसं नंबर आणि ते 1 नाराली आउट जाली. कोण पाप तुवें बाळा हांगा ये म्हणा पोन मोस केलो इमू. इट्स ओके ना. येस तुमी इल्ले मोदें या लागी या. येस भुरगीं मोदें या. लाईन राव नाका चडून फुल्ल यूज करा. येस भुरगीं वचो नाकात मोदेंत रावा. भुरगीं मोदेंत रावा. हांगा तुमची नंबर हांव चेंज करता. तुमची नंबर 1 तुका फुडोल खंयचे जाले 3 जाले न्ही. 2 3 1 2 3 ओके. आतां स्प्रेड जाया. नंबर चेंज जाल्यात आतां. खंय वचोचें म्हाका कळना. ना ऍशनाची मम्मा आसा. खंयचे नंबर 4 गे ना. नंबर येस 3 नंबर 3 कोण नंबर 3 तुंगी. ओके हांगाली भुरगीं आउट जाली. हांव आतां चेंज केले नंबर्स. ओके तूं हांगा हाडलें गे मा. ओके आउट जालें. येस आतां परतून हांव नंबर चेंज करता. 1 2 3 येस भुरगीं मदें या. 1 2 लाईन जाल्यार रावता तुमी. सोडून रावा. बरें करना சிட்டி வாழும் ராஜாவுக்கு எல்லாரும் சொல்லு இவனை தொழுவானா என்னும் ஜனம் கிடக்க காலம். येस ऑस्टिन तो काउकास बेन दिसलें गे. इंसून काडटे तायो. तुमी दोगां थंय कोण आसा. तूं थंय गे. ओके येस नंबर 3 गे नो. येस नंबर 2 कोण तूं गे. 2 हांगा गे. येस थंय कालेंगी जागो जमा ना गे मन्ने. तूं इशीन रावता. पळया नेक्स्ट काले म्हणी लक्क बदलता गे पळया. ओके एक काम करया. तुमी ते गाय मोदें रावा. आतां तुमी नासाचे भुरगीं उणें जालीं न्ही. हांगा ये मोदें ये. येस येस म्युजीक बरें नासाचें.
1 2 3 1 2 3 Yes, come on. Yes, रावा पयस रावा हांगा कोण आसा तुमी गी 1 हांगा 2 3 कोण काडटात आमचो फोटोग्राफर आसा बिजी आसा ताकेले काम दिवया आमी नंबर 3 तू ने येस तू आउट जाले मा तू इल्लेशें बोस इल्ले रेस्ट कनगे आता हांव 3 नंबर काडटा 1 आनी 2 मात्र तुमी शिनया येस भुरगीं मोदें या येस म्युजीक प्लीज बरें आसा बरें जोशर खंयचे नंबर जाय 1 गी 2 1 2 येस नंबर 1 कोण 1 येस स्टार्ट नंबर 10 आसता तुमकां चेंज करना तेका उरल्या कोई मामूली बंदा आओ मोदे तुम्हें अंडे का फंडा ये नहीं प्यारे कोई मामूली बंदा इसमें छिपा है जीवन का फलसफा जीवन का फलसफा येस पुरांगात रावल्यात गी थंय बॉम्ब पडना मा वचा कोणी वचनान गे कोणी वचनान गे कोणाक कोणी परतो ना पे पडे तू आउट जायना ये कोण चीट काडटात तू काडटाय मा येस दोळे दांपोवन काड येस खंयचे नंबर आसूंक पुरो 2 गे 2 गे 2 गे 2 गे येस नंबर इज 2 कोण तुम्ही गे येस पळे लक काही बदलले ने येस तुम्ही वॉलंटियर्स या भुरग्यांत तुझें नांव कितें अल्झीन गी भुरग्यांचे बहुमान वेता अल्झीन कंग्रॅच्युलेशन्स अल्झीन येस तुम्ही 4 जण या रवा आणि तू 4 जणांक हांव एक नंबर दिता फर्स्ट नंबर खंयचे येता ती विनर वडल प्राऊड जाताली ने आता विन जातात नंबर कोणाचे येता ती विन जातात हांव तुमकां अवकाश दिता तुमकां खंयचे नंबर जाय सिलेक्ट करा डिस्कस करा आनी सिलेक्ट करा वेगी 4 1 3 2 4 3 1 2 येस कोणाडे काडोवचे कोण आसात येस ये मुखार हांगा ये आं दोगांय येयल्यात की कोणाडे काडोवचे आतां हांवें दोगांय येयली हांगा काडयचे गी दोगांय एकच डिस्कस करून काडा हांव 4 कुशीन दवरता दोगांय एक काडा एकच काडूंक दोगांय की काडले मा तुका सांगू येस एंड द नंबर इज 3 कोण तुंगी येस तुका इनाम फावो जाता तुझें नांव रिया कंग्रॅच्युलेशन्स रिया आनी पार्टिसिपेट केल्या तुमकां समेत सांग हांव देव बरें करूं म्हणटा येस आतां आनी 2 गेम आसात हांव वेगवेगळी कर नेता आज कोणे मुली सेल्फी काडल्या गी
कोणार सेल्फी काढल्या गी येस सेल्फी काढली तर एक मुखार या तुम्ही तुमची फोटो काढणं सजे स्टेटसर पुरा काही घालूंक ना जस्ट तुमच्या गॅलरीत असल्या जाल्या आईची फोटो आज काढली फोटो कोणे काढल्या तर एक मुखार या सेल्फी काढली जायचे येस वेगळी या लाईन कन रवा फोटोग्राफर तुका काम आसा एक बरी फोटो कोणाची आसा सिलेक्ट करूंक आसा येस आणि कोण आसात आज काढली फोटो सेल्फी काढली तुमच्या गॅलरीत असल्या जालें येस कोणी असल्या रे वेट ते गनगी कोणी नानगी कोणी नान्ने आसात गी या असल्या रे या वेळ पाड कर नाका तुमची कुटुंब सांगाताय जाता ಒಟ್ಟಾರೆ सेल्फी असल्या जालें वेगळी हें असल्या येस येस ओके ओके तुम्ही येयल्यात की ओके रवा कोणाची फोटो बरी आसा म्हणून आमचो फोटोग्राफर सिलेक्ट करता आनी तांकां हें भोवमान फावो जाता तुम्ही रवा फोटोग्राफराच्या निर्धारा प्रकार ए इनाम फावो जाता तुमचे नाव रियोना कंग्रॅच्युलेशन्स रियोना उरल्यांक हांव देव बरें करूंक म्हणटा बेजार करूंक ना कोणी ओके आनी एक लास्ट गेम कोणाकी उठयना बसले कडेत मोबायलार चॅट्स आसात न्ही वॉट्सॅपार चॅट्स हायेस्ट चॅट्स कोणाचे आसा हायेस्ट ओपन करनातले हायेस्ट चॅट्स ते तुमकां ते नंबर्स पडटात न्ही येस ओपन करून पळया मोबाईल व्हॉट्सॲपार हायेस्ट चॅट्स कोणाचे आसात म्हणून कोणी एकल्यानी सांगा ताच्या वयर चड आल्यार हांव मागीर कंटिन्यू करता 40च्या न्ही चड कोणाचे आसा गी कितले आसा 57 ओके हांगा दाखयता गी बैलान दाखयता गी ओपन करनाका गेले तुम्ही भायर येत बाय 70 आसा 259 खंय दाखयता म्हाका जाय हांगाचे कावंट हांगा तुमकां अशें दाखयता पळय म्हज्यान हांगा 718 म्हूण दाखयता बायले सायड दाखयचे ऑर हांगा चॅट्स म्हूण आसा पळय वय 100 मेसेजेस बायल्यान दाखयचे थंयसर म्हाका 70 मेळ्ळें 70 खंय आसा 83 आसा हांगा 91 आसा ते न्ही हांगा ते फॉल्स 175 आसा मोर देन 175 येस कितले आसा हांव पळयतां येस तशें जाय म्हाका 1386 386 दुसरे कोणी आसात की कोणी आसात की असते संगीत तांकां एक कन्फ्युजन आसा की कितले दाखयता ओके आसा की हां 99 अशें दाखयता
ना न्ही तर हे इनाम तुमकां बेता 1000 मुखार या देखून मुखार या इकडे 1386 तुमचे नाव सुनील ए इनाम सुनील हांकां फावो जाता कंग्रॅच्युलेशन सुनील येस हांगासर गेम सोंपतात आतां वेळ आसा विजय जाल्ल्यांक बहुमान दिवचे हांवें केल्ल्या गेमान कोण प्रवीण जाल्यार देखून तुमी मुखार येवचे भुरग्यां केलेलो गेम तो बाबा खंय आसा देखून मुखार येवचे तशेंच तांत 2 बहुमान गेल्ली थंयसर विजय जाल्ल्या समिस्तांक हांव कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी देव बरें करूं म्हणटा एस मोगाचे न्हू परत एक पोटी आमकां मनोरंजन करच्याक एक नृत्या मुखार मुखार येतात आमची कुटुंबाची भुरगीं आज की रात मजा उसका आंखों से लीजिए आज की रात मजा उसका आंखों से लीजिए ராஜாவுக்கு எல்லாரும் சொல்ல இவனை குருவானா எனும் ஜனத்திற்கு காலம் நடுக்கப்பட்ட சொர்க்கம் ஒரு மனிதர் இருளும் வினாக்கி அண்ணன் தனி நாடு போல மருந்தும் வினாக்கி அண்ணன் தனி நாடு போல மருந்தும் வினாக்கி ஜீர துணியோட மீன கண்ணோட சுபகமை ತುಂಬಿದೆ ಹಂಸನಡೆಯೋಡ ಎದೆಗೆ ಇಳಿದೋಡ ಜೀವ ಚೆಲ್ಲಿದೆ ಬೇರೆ ದಾರಿನೆಲ್ಲ ನನಗಿನ್ನು ನೀನು ಸಿಕ್ಕಾಗಿದೆ ನಾನು ಹುಡುಕಿದ್ದ ನನ್ನ ನೆಲದಾಣ ನೀನೆ ಪಮೊಂಡುಂಡು ಅಲನ ಪುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ ನಿದೆಂತಲಿಲ್ಲಿ ಸಾಂತರಾಲಿಲ್ಲಿ ಸುಗಳ ನಿರದಿಸ್ತ ಪುಳು ಮುಜನ್ಸುಲಿಲ್ಲಿ ಅಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಿ ಕಂಡರಲಿಲ್ಲಿ ಎನ್ನ ಉಡಿಯಲ್ ಪಮೊಂಡುಂಡು ಅಲನ ಪುಡಿಯರೆ ಬಲ್ಲಿ ಮುಜನ್ಸುಲಿಲ್ಲಿ आकाश सुबीत मुजोगाव तांतले थोड्यान कोंबळे मेवल्या तांचे बरे जाव पूण एकल्या उरला अंजाय छेडून डाय
जायना ताचे नाव देखता ताका हरद्या गुडान बोरता फुगासा हो गायना म्हज्या मोगाचे गायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाल्या कोंबड्या केसांचे चंद्रा सारखे रूपाचे बांगड्या सांगड्या गुणाचे होकाल मुझे सक्रमताचे गायना म्हज्या मोगाचे गायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाल्या कोंबड्या केसांचे चंद्रा सारखे रूपाचे बांगड्या सांगड्या गुणाचे होकाल मुझे सक्रमताचे रानो ने रानो रानो बम्बई की रानो रानो बम्बई की रानो रानो बम्बई की रानो रानो बम्बई की रानो ಡೈಲಾ ಡೈಲಾ ಪಿಪಿ ಡುಮ್ಮೆ ಮಾಲ ಮಾತಿ ಪೌಡರಿಂಗ್ ಗೋಲ್ಡನ್ ಸ್ಪಾರೋ என்னதுல அரோ நீ இல்லாத லைஃப் ரொம்ப சோரோ மாஸ்க் ஆஃப் சோரோ நம்ம பையன் தான் ஹீரோ சிங்கிங் டூயட் வேற யாரோ भुरगीं डान्स केली हांगा सरते या मुखार या पुरो जालें गी कशें जालें डान्स भुरग्यांचें सुपर जाला न्ही तर जोरान एक ताळयो भुरग्यां खातीर येस नायस नायस तुमी आतां इतलें बरें डान्स केल्लें मू तुमकां खाली मनी जाय की नाका जाय न्ही वय कुटुंबाची तयार आसा तुमकां हे सोबीत गिफ्ट दिवचे खातीर येस आशना तुवें तुज्या फ्रेंड्सांक गिफ्ट दिवन तांकां तुवें मान करचो तशेंच हांव विनंती करता भलायकी मागेली आसा मानेसी सिसिलिया तुमी धायकन एक घडीभर मुखार येवचें आनी कुटुंबांतावन उगडासाची काणीक तुमी स्विकार करची येस मुखाचें कार्य कशें जालें कार्य कशें जालें बरें जालें एन्जॉय केलें गी तुमी कितलें एन्जॉय केलें मस्त एन्जॉय केलें मू वय मोगाचें न्हू हें कार्य बऱ्या रितीन जावंक कुटुंबाक तशेंच म्हाका तुमचो सहकार लाभला तुमचो सहकार नासलो तर म्हाका हें कार्य करूंक जातें ना वय मू देखून तुमकां हांव म्हज्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाका अवकाश करून दिल्ल्या सिक्वेरा गेल्या कुटुंबाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव जावन आसा रोशल कोर्डेरो माडेंत्यार मोगाचें न्हू आयच्या ह्या कार्याची फोटोग्राफी केल्या ॲशली फोटोग्राफी तशेंच डेकोरेशन केलां ड्रीम डेकोरेटर्स बेलतांगडी सावंड्स V4 बेलतांगडी तशेंच कॅटरिंग केलां फेर्नांडीस कॅटरर्स बेलतांगडी तुमकां समेस्त की हांव कुटुंबा तर्फे देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या कुटुंबाक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या समेस्तांक एकाच उतरान कुटुंबा तर्फे हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा जोरान एक मुठी ताळयो तुमकांच तुमी दिवच्यो तुमकांच तुमी आनी कितें जोरान येस देव बरें करूं मोगाचें न्हू जेवणाची मंडावळी आपरी आसा म्हज्या लेफ्ट सायडाक नॉन वेज कावंटर आसतलें आनी म्हज्या रायट सायडाक वेज कावंटर आसतलें तुमकां खंयचे पसंदीचे आसा ते तुमी स्विकार करून ह्या संभ्रमाचो वांटो तुमी सोबीत करून दिवचो आनी तशेंच जे कोणाक ॲशनाक विश करूंक जाय तुमी ह्या घडये येव येता जेवण स्विकार करून उपरांत येता म्हणून तुमची खुशी आसल्यार उपरांत येवंक अवकाश आसतलो समजलें मू येस तर जेवणाक उठचें संभ्रमाचें जेवण तुमी स्विकार करचें समेस्तांक एकाच उतरान देव बरें करूं Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never
worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. Worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. So bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and then forevermore, forevermore. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. Worship His holy name. Sing like never before, oh my soul. I worship your holy name. Yes, I will worship your holy name. Lord, I worship your holy name. गावून गीत हे संतोषाची, गायन मुळशी ही संभ्रमाची. काळीज मुझे फुमार जाला, तीन वाज पाटोक जेजू तयार झाला. जिनीत मोजा नावाल घडला, उडविका सोंग ताची उर्बेन भरला. जेजू तुका थँक यू, म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या. सांगता तुका नाव
म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या सांगता तुका I love you जिणेंत प्रकाश भरिल्ल्या रणी तुमका म्हज्या वडिलांक आभार म्हणटा म्हज्या शिक्षकांक आमच्या सैर्यांक कोटमादरांक देव बरें करूं म्हणटा आमच्या दायजांक दिसता मंत्रांक नामन वंदन म्हणटा जेजू तुका थँक यू म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या सांगता तुका लव यू जिणेंत प्रकाश भरिल्ल्या जेजू तुका थँक यू म्हज्या काळजांत आयिल्ल्या सांगता तुका लव यू जिणेंत प्रकाश भरिल्ल्या संतोष तुजो स्वर्णोक उतरां पावची ना वाळतलो भोगणाचो काट भरूंक पावना पयलीच फावटी आज तुज्या जिवनांत जेजूक सिंकुंगारान जेजूक सिंकुंगारान संतोष तुजो स्वर्णोक उतरां पावची ना वाळतलो भोगणाचो काट भरूंक पावना पयलीच फावटी आज तुज्या जिवनांत
finally वो हो सा गया finally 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 नहाना पहले से शाय समझ में कुछ न आए बोलो ना क्या किया जाए आंखों से मिले गायब खुशी में इतना क्यों इनको तो पूछो मैं क्यों जाने क्या हुआ मुझे मेरे प्यार में चुमकू जैसे चुमकू मुझको बता दे मैं उससे मिलूंगा एक बार